बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, गेल्या 14 दीस आमी पवित्र आत्म्याच्या फळांचेर आनी देण्यांचेर बारीकसाणेन दर एका दिसा बरो नियाळ केला. ह्या वरवीं पवित्र आत्म्याचें देणें आमच्या जिविताक भोव म्हत्वाचें म्हूण आमकां दिसून आयलां. 14 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी आसूम सायबिणीची परब समरमतांव हांगा एकठांय जाल्या. आयच्या दिसाक आमी दुपेट समरमणी करतांव. पयलीं आयज आख्खी पवित्र सभा भाग्योत आंकवार मारयेच्या स्वर्गा वर्णाची दोबाजीक परब समरमता. जाल्यार दुसरे वाटेन आयज भारताचो 74th इंडिपेंडन्स डे 74 स्वतंत्रतायेचो दीस आमी समरमतांव. आयचे परबेचो विशय मारये भाशेन पवित्र आत्म्याचे कृपेन स्वतंत्र जिवीत जिवंक आमचेशी राव जेजू. जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो आनी आंकवार मारये थंय जल्मलो. आंकवार मारिया पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलोली वस्तोरी आनी तिच्या जिवितांत तिणें फकत देवाची खोशी केली. अशें करून ती कोणाचीच गुलाम जावंक ना, पूण स्वतंत्र जिवीत जिवन बापाक मानवलोली जाली. आमी तिची देख घेवन आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याचे कृपेन जिवंक जेजूचोच आदार मागून आमचेशी राव म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान बापाची कृपा आनी बळ मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, 14 दिसांची लांबदीक तयारी केल्या उपरांत आयज आमी आसूम सायबिणीची व दुसऱ्या उतरांनी आमच्या आंकवार मारे कुडी ओतम्या वयर स्वर्गार वेली ती दोबाजीक परब आख्खी पवित्र सभा समोरमता. वर्काचो 4थो मिस्तेर सो आम जेजू क्रिस्त स्वर्गार गेल्या उपरांत आंकवार मारयेक 100 वर्सांनी कुडी आत्मा सयत स्वर्गार गेली. तेच परी आयच्या दिसा आमच्या देशाचो आमी स्वतंत्रतायेचो दीस आमी समोरमता. आयची परब एके भाशेन आमकां सगल्यांक एक उत्तेजन दिता. आयच्या ह्या काळार कोरोना व्हायरसान जायते जाणांची आमची नदर एके भाशेन सोकला पडल्या. आयची ही परब परतून आमची नदर वयर स्वर्गार उबावून भावार्थान आमची पावलां मारूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक मागुया. पूण जायते पावटी आमी बावतिजमा वरवीं स्वतंत्र जाल्यांत कोरी, पूण पातका वरवीं परतून गुलामां जाल्यांत. हे पवित्र रितीन फावो ते वळी वांटो घेवचे खातीर हे आमच्या सगल्या पातकांचो उगडास करुया आनी तोळ काडीस आनी तोळ मन हे पवित्र मिसाचे भेटेक तयार करूंक हे प्रादेशाचे रितींतल्यान आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. भारताचो बावटो, इंडियन फ्लॅग. एक देशाचो बावटो त्या देशाचे स्वतंत्रतायेची संपूर्ण निशाणी. फक्त एका स्वतंत्रताय मेळून गेल्ल्या देशान उक्तेपणीन आपलो बावटो उबोवंक जाता. सोम्या जेजू आमच्या बावतिजमा दिसा आमचें मूळ पातक धुवन काडून पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन आमकां सगल्यांक तुवें तुज्या बापाची स्वतंत्र भुरगीं केली. पूण आमी आमच्या पातकाची गुलामां जावन ही स्वतंत्रताय बिगडून उडयल्या. इतलें आसुनूय कुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान ही पातकाची गुलामपणांतली स्वतंत्रताय नव्यान मेळून घेवंक पर्यां आमी प्रयत्न करूंक ना. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस.
सोर पदवीदार देव आमची कागलत करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. Eva papace voi me Gesù Christa Eclosu povir, eclosu ispor, eclosu bornismor Madeva kusogi Ani shantita chaista sosari प्रार्थुया आयचे किरीत मीस हांव सगल्या कांदोलच्या फिरगोजकारां पासत भेटयतां ओदीक करून ह्या मिसांत वांटो घेतली झोन 3 ह्या झोनांत रावतल्या आमच्या फिरगोजकारां पासत हे पयले मीस हांव भेटयतां तेच पयलीं आयच्या दिसा झोन दीस समरमता एसाम्शन फेर्नांडीस हे आमचे भयणी पासतूय आनी हेर दुसरी आयच्या दिसा झोन दीस आनी काजाराचो दीस समरमतात तांचे पासत आमी मागुया. सोर राष्ट्राच्या दोनया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें आंकवार मारे कुडी ओतम्या सयत सोर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड कुणां म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सोर्गीचे मायेच्या आसऱ्याकाल भारत मातेची सोमेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटून ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी सरकार सुकेस जिविताची भरती भोगूंक पावूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तो तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुदिताक म्हटलें, म्हजे दुये संवसारांतल्या सगल्या ओस्तुऱ्या भितर बोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सोर्ग आनी प्रितूम रोचलोल्या देवाक वाकानी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलेलो विस्वास मनशाच्या मोतींतलो कदीच उबून वेचो ना पूण तांकां देवाचे पदवेचो सोद्दां उगडास हाडटलो.
देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्रचें पोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय. पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोठाण तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताल्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. Sorves pora sove murgota kalis moche. सगळी म्हणूया. Sorves pora sove murgota kalis moche. Sorves pora sove murgota kalis moche. Mocha deva sove bol makamele. Mocha दुस्मानाची हा पोरवा कोरिना. कारण तुवें मोची सोडवून केली म्हूण हांव संतोसता. जबाब. Sorves pora sove murgota kalis moche. Sorves por moron datani cividita. Kona devoitani tui soli barkata. Sorves por tu volkai datani gires kai dita. Tos donir शेवटीता आणि भोयरूपता. जबाब. Sorves pora sove murgota kalis moche. Goribank to dulitli ukolta. Durbolank to shenatli voirkata. Cura mode tanka busuita. Manache ason tanka nimundita. जबाब. Sorves pora sove murgota kalis moche. भाग्यांत पावलून गलेसियाकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बा भयणानो, आपले सत्तेचे जावंक तुमकां आपयल्यान, पूण आपले सत्तेच्या निबान मातकुडीच्यो खोश्यो पाडी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समर्थ एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खोश्यो पालूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो खोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खोश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलेंय तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. सगळीं उबी रावया.
Sorves por tumce soveasu. Luca pormoni Jesu Christa ceiu bortoma. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारान दोडबडून गेली आणि जकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या थाळ्यान तिणें म्हटलें, ओस्तोऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशेचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खुंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारियान म्हटलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, देवा म्हज्या तारुका सवे म्हजो जीव मुरगडटा. आपल्या ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर्ब धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता, कालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमांक आनी ताचे सोस्तेक नितेखाली केली बसावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथाशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ऑगस्टाच्या 15 इतालियाक आनी स्पेनाक जायत्या खेडा गांवांनी एक पुरसांव काडटा. आनी कसलें तें पुरसांव? पुरसांव आंकवार मारयेचें आनी जेजूचें. एके सायडीन एक जोमो आंकवार मारयेचो स्टॅच्यू घेवन येता, दुसरे सायडीन दुसरो जोमो जेजूचो स्टॅच्यू घेवन येता. आनी एका जाग्यार ती लागीं पावली म्हणटच हो ग्रूप जो स्टॅच्यू कॅरी करतात ते बागोवतात आनी एके भाशेन एकामेकाक नोमान करतात. Therefore it is called the bowing procession. उगडास करूंक आंकवार मारये जेन्ना देव तिका स्वर्गार वता, जेजू स्वर्गार आपल्या आवयक येवकार दिता, वेलकम करता आनी एके भाशेन आपल्या आवयच्या हाताक धरून स्वर्गार भितर वता. आनी हें जावन आसा द फीस्ट ऑफ एझाम्पशन, आसूम सायबिणीची परब. आनी हीच परब करूंक तुमी ह्या पवित्र मंदिरान जमल्या. पुणून आयज काल मारये वयर जायत्यो कॉन्ट्रोवर्सी जालेल्यो आसा. आदल्या तेंपार कॉन्ट्रोवर्सी नासल्यो, फाटलीं सुमार 100-200 वर्सां ह्यो कॉन्ट्रोवर्सी वाडत वेता. आमची सेपरात जालेलीं भावा भयणां जायते आमच्या मनांत दुबाव घालतात आनी आमचो मोग आनी आमचे देवसांव आंकवार मरयताय पळय आसलो तो पयस करूंक सोदतात. बरोबर जें तुमकां हांव सांगता, 5 मुंडे तुमच्या मुखार दवरता, तुमी बरें समजून घेवचें. 5 fingers sermon. पयलो म्हणटा तो, वॉट इज एझम्पशन? आसूम सायबिणीची परब आमी करता, बट वॉट एक्झॅक्टली इज एझम्पशन? Is assumption
एन एसेन्शन म्हणजे आमी जाणो जेजूचें स्वर्गा व्हरोन सेम. एसाम्शन आनी रेजुरेक्शन पुनर्जिवणपण सेम ना. एसाम्शन म्हणजे सिंपली टू बी टेकन अप, वयर व्हरप. ताकाच लागून आमी कोंकणीन म्हणटा आंकवार मारेचे स्वर्गा व्हरण्याची परब, टू बी टेकन अप. बेश्टो ओतमोच न्हय, कूड आनी ओतमो. आदल्या तेंपार सुमार 1,500 वर्सां फाटीं युरोपाक आनी इस्टर्न चर्चीस पळय आसा, जावं ते रोमेनिया, रशिया, ग्रीक, दिज आर ऑर्थोडॉक्स इस्टर्न चर्चीस, ह्या आयच्या फेस्ताक ते डोर्मिशन म्हणटात. हें उतर ते दिता. डोर्मिशन म्हणजे आंकवार मारिया न्हिदल्या, शी इज स्लिपींग, शी इज नॉट डेड. आनी न्हिदलेली आसतना देवान तिका कुडी सयत स्वर्गार व्हेली. दे वर ऑलरेडी बिलिव्हिंग. इस्टर्न चर्च पळय आसा, तांच्या मनांत दुबाव ना, कॉन्ट्रवर्सी ना, दे ऑलरेडी बिलीव. ती स्वत मानतात आंकवार मारिया मोरोग ना, न्हिदलेली आसतना देवान तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. And even the Catholic Church believed for so many years. पूण आमची आतां सेपरेट जालेली बाबा भयणां प्रोटेस्टंट्स आमी म्हणटा, जाय ते दुबा घालता, प्रोस्न घालता. सो द नेक्स्ट पॉयंट इज why this belief? Why this belief? आज सोमदेव साहेबिणीचेर असलो बाबाट कित्याक? आनी पायप साहेबान एक डॉगमा कशी आमकां दिलेली आसा, मांडून घेवंक हो बाबाट कित्याक पासत? वॉट आर द रिजन्स फॉर द फिस्ट ऑफ एझम्पशन? जायते रिजन्स आसा. आमची सेपरेट जालेली बाबा भयणां म्हणटात Assumption feast is not mentioned in the Bible. Is not mentioned in the Bible. So we don't believe. तुम्ही म्हाका सांगात, बायबलाचेर खुंयसर बरोवन दिलेलें आसा, if we want to believe, everything has to be written in the Bible. तांचो एक मुद्दो, एक पॉयंट जावन आसा, only scripture, only Bible. खुंयसर बरोवन दिलेलें आसा that we have to, everything has to be found only in the Bible. You know? जायत्यो वस्तू आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन घडल्या, सगल्यो बायबलार बरोवंक ना. आनी जुआ म्हणटा सगळें बरयलेलें जाल्यार हो आख्खो संवसार पावचो नासलो. So there are many things which are not written in the Bible, but I am keeping them before you. Simple, common logic. हे हांव आतां घडून सांगो ना, हे कातोलीक पवित्र सभेन इतलीं हजारांची वर्सां, 2000 वर्सां मांडून घेवन बिलीव करून केन्ना तें तुमकां सांगता. आमच्या गोंयांत आमचो गोंयचो साहेब फ्रांसीस शावेर, ताची कूड आसा, रॅलीक आसा. सान आंतोनीचो रॅलीक आसा, पाद्री पियोचो रॅलीक आसा, कितल्या सांता भक्तांच्यो कुडी आसा. इज देर अ रॅलीक ऑफ मदर मॅरी? तुम्ही केन्ना तरी आयकलां आंकवार मारीचो रॅलीक म्हणून? केन्ना तरी आयकलां? ना, बिकॉज देर इज नो रॅलीक. दुसऱ्या सुवातेर जेन्ना ते गेले आंकवार मोरेचो टूम, फोंड सोदून काडूंक, फोंड मेळलो पूण एम्प्टी. फोंडान भितर कांयच ना. इट्स एन एम्प्टी टूम. जोरी तर कोण थिंगासोर मेलोलो आनी कूड कुसलेली, कितें तरी उरोन आसतालें, कितें तरी आमकां मेवतालें, कांयच मेवंक ना. So no relic, empty tomb signifies the early church believed that she was assumed into heaven. तिसऱ्या सुवातेर there is something called transitus. Transitus म्हणजे आदले दिसा मेलेल्यांचो उगडास करून एकामेकाक एके भाशेन संभ्रमणी करतात. आमी आमच्या फ्रांसिस्कन संस्थेन ओयतुंबराच्या 4 तारखे सान फ्रांसिसाचें फेस्त, ओयतुंबराच्या 30 रेर आदल्या दिसा आमी सगळे फ्रातबाब बसोन आमच्या फावंडराचो उगडास करून ताच्यो काणयो वाचून आमी ताचो उगडास करता. ताका आमी ट्रान्झितूस म्हणटा. ते भाशेन पयल्या शेंकड्यांनी, फर्स्ट 5 to 6 centuries, पयलीं क्रिस्तांवां आंकवार मारेचो असो उगडास करतालीं. ताका आमी ट्रान्झितूस म्हणटा. चवथ्या सुवातेर आमचे चर्च फादर्स पळय आसा,
चर्च फादर्स म्हणटा ते कोण? जेजून 12 जाणांक अपोस्टल विंचून काडले, ताच्या उपरांत 72 जाणांक विंचून काडले, तांणी आपले शीस केले, त्या शिसांक आमी चर्च फादर्स म्हणटा. म्हणजे 3rd, 4th, 5th, 6th सेंचुरी. ह्या शिसांनी अपोस्तला सांगाता वावर केला, तांचें जिवीत पळयलां, तांचें बरोवप तांणी वाचलां, ते बरयतात. They write about the assumption of Mother Mary. बरोवन दवरलेलें आसा. It's like we read the stories of our grandfathers and grandmothers. Shouldn't we believe? आमचो आतां आमी हें मीस पळय कोत्ता ताका आमी सेवादोर म्हणटा. सेवादोर म्हणजे लिटर्जीज. आदल्या तेंपार 2000 वर्सां फाटीं वा 1500 वर्सां फाटीं जो सेवादोर बरोवन दवरलो आसा आनी पयलीं क्रिस्तांवां सेवादोर पाळटालीं, थंयसरूय बरयलोलें आसा अबाउट द एसम्पशन ऑफ मदर मेरी. अबाउट द एसम्पशन ऑफ मदर मेरी. इंग्लंडाचो एक बिस्प आसलो, एक महान पाद्री, कार्डिनल न्यूमॅन. तो एंग्लिकन प्रोटेस्टंट चर्च सोडटा आनी कातोलीक पबीत सभेन भितर सोदता. आनी कातोलीक जावन तो म्हणटा, आदांव पातकान पडलो, आंकवार मारिया पातकान पडोंक ना. Therefore we celebrate Immaculate Conception of Mother Mary. म्हणजे देवाच्या कृपेन देवान आंकवार मारेक पातकांतली सांबावली. So if Mother Mary has no part in the original sin, in the fault of Adam, why she should suffer in the death of Adam, in the death of the body? मरण आयले मूल पातकाक लागून. ह्या मूल पातकाक लागून ह्या संवसारान सुख, दुख आनी मरण. So if we are dying, it is a consequence of original sin. आंकवार मरेन पातक करूंक ना. म्हणून पातक नासलेल्या मनशांक स्वर्गार डायरेक्ट व्हरप. आनी मेन म्हणटा ते आमी पळयता, इज देर अ पॉसिबिलिटी ऑफ एसम्पशन? सायंटिफिकली स्पीकिंग, ऑर कॉमन लॉजीक स्पीकिंग, इज अ पॉसिबिलिटी? आदलो कोरार वाचात. आदल्या कोरारान आमी आयकता जेनेसीस चॅप्टर 5 वर्स 24. जेनेसीस चॅप्टर 5 वर्स 24. थिंगासर एक मनीस आसा जाचें नांव जावन आसा इनॉक. इनॉक खंय देवा बरोबर भोंवतालो, चलतालो. आनी असोच देवा बरोबर भोंवता चलता आसतना देवान ताका वयर व्हेलो. This is given in the Bible, in the Old Testament. Genesis chapter 5 verse 24. Deuteronomy chapter 34. ह्या पुस्तकान आमी आयकता मोजेसाची काणी. आयज जेरुसलेम गेल्यार होली लँड, थंयसर एक दोंगर आसा, मोइजेसाचो दोंगर, पूण थिंगासर कांय ना, रॅलीक ना, टूम ना, कांय ना. म्हणूच आजून पासून इस्रायल पोरजा जुदेव लोक मानता देवान मोइजेसाक वयर येलो म्हूण. And we have the classic example of Elijah, 2 Kings chapter 2. Second book of Kings chapter 2, Elijah. थंयसर बरयलेलें आसा देवान एलायजाक सोमतोच कुडी आत्म्या सयत वयर व्हेलो. If God can take Enoch and Moses and Elijah, why not Mother Mary? Why not Mother Mary? निमाणी म्हणटा ते देवाची स्पेशल कृपा, God's grace, God's favor. देवाच्या कृपेन आंकवार मारेक विंचून काडली आपल्या पुताची आवय जावन. देवाच्या कृपेन आंकवार मारेक पातकान पडोना जावंक सांबाळून दवरली. When these two miracles lead us to the third miracle, देवाची कृपा आंकवार मारेक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. And that is exactly what we are celebrating. But तिसरो म्हजो मुंडो, तिसरो point. I asked you, what is assumption? Why this assumption? Now, where or whose power? आंकवार मारिया आपल्या पोदवेन स्वर्गार गेली? ना. आंकवार मारिया देव न्हू. We don't consider Mother Mary as God. तिका पोदवी ना, आपल्याच पोदवेन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोंक ना. This is a grace of God. देवाच्या पोदवेन ती कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वयता. तो जन आसा तिसरो मुंडो. चवथे म्हणटा ते खंयसर हें assumption पळय जालां खंयच्या जाग्यार.
आतां रिसर्च वर्क आमकां सांगता 2 जागे आसा बिकॉज देर इज नो रेलिक नो सायन्स एम्प्टी टोम टू डेफिनेटली से दीस इज द प्लेस इट्स डिफिकल्ट पुणून जुदेवांक इस्रायलाक गेल्या ते म्हणटात जेरुजाल्याक तावन ती वयर गेली आनी कोण बरयणार म्हणटा इस्रायलाचे निसोंटोन जाल्ले इन 70 AD आनी निसोंटोन जातोच जुवावान जेजूने ताका जबाबदारी दिलेली जेजूच्या आवयक घेवन तो एफेसस टुडे एफेसस इज इन टर्की थंयसर गेलो आनी थिंगासर ताचें स्वर्गा व्हरोन जालें सो दीज आर द 2 places where we talk about assumption आनी निमाणो म्हणटा तो हाऊ डू वी एप्लाय इट फॉर आवर लायव्स हाऊ हें फेस्त आमी कोत्ता आसूम सायबिणीचें फेस्त आमकां कशें लागू जाता पयल्या सुवातेर assumption tells us that this is not our home हो संवसार आमचो न्हय आमी एके भाशेन ह्या संवसारान भाड्याक आसा रेंटाक आमी रावता आमचें घर आवर होम इज इन हेवन सगलीं आमी मरतलीं आनी वयतलीं पूण दूख लागता जायतीं जाणां सजमतात ह्या संवसारान आमी सदांकाल रावतलीं म्हूण आनी ताकाच लागून काळजान केद्या व्हडली आस दुडवांची पदवेची बाटा बेसांची आनी ह्या आशेक लागून बाबा म्हणे कुटुंबांनी कितलीं झगडीं खंय वयतलीं आमी सगळे दूड घेवन ह्या पॅन्डमीक जावन आमी नदर मारल्या कितलो गिरेस लोक मरोन गेलो खंय गेलो तांचो दुडू खंय गेलीं तांची बाटां बेसां आदल्या तेंपार व्हडलीं व्हडलीं बाटां आमी घेवन दवरलीं आतां न्यू कायदो येयला भुमीपुत्रा म्हणून तीं बाटां आमची वयतलीं उगडास दोचो गरज आहा दुडवांची गरज बाटा बेसांची गरज फ्लॅटां गाडयोची गरज बट वी शूड नॉट गेट अटॅच्ड चड अटॅचमेंट जाले म्हणटच आमी देव विसरता दोर विसरता सो टुडेज फीस्ट इज टेलिंग अस आवर होम इज इन हेवन ऑल ऑफ अस आर गोइंग बॅक टू हेवन दुसऱ्या सुवातेर assumption tells us about the dignity of women आदल्या कोरान इनॉक जावं मोजेस जावं एलायजा दादले मनीस बायल न्हय दादले मनीस पुढील आंकवार मारीचे एझाम्पशन आमकां सांगता गॉड हॅज अ स्पेशल प्लेस फॉर विमेन पयल्या वाचपान तुमी आयकलां जुडिताची काणी देवान जुडिताक विंचून काडली आपल्या इस्रायल पोरजेची सोडवण करूंक आनी देव आंकवार मारयेक विंचून काडटा आमकां सगल्यांक सोडवण करूंक आनी आंकवार मारयेक स्वर्गा वेले उपरांत स्वर्गाची राणी करून a woman is given a very important place आयज काल ह्या संवसारान नदर मारी जाल्यार दुसऱ्या देशांची सोड खबर आमच्याच इंडियेक आमच्याच गोंयांक घडटा तें पळयत जाल्यार चुचुरें दिसता दुखीची खबर टुडे विमेन आर युज्ड एंड एब्युज्ड कितल्यो घडण्यो कितले सेक्शुअल एब्यूज कितलो मार कितल्यो रेप केसी कितल्यो मर्डरी टुडे वुमन हॅज बिकम a toy to be used and abused हो म्हजो उलो दादल्यांक तुमच्या गोरेब्यांनी बायलो आसात वस्तोरी आसात चेडवां आसात धुवो आसात मानान आनी रेस्पेदान तांकां लेका फावो तो मान रेस्पेद दिया गोरकारांनी आपल्या बायलेक भुरग्यांनी आपल्या आवयक आपल्या शेमायंक फावो तो मान आनी रेस्पेद गोरान उत्पन्न जावंक जाय इफ देर इज नो रिस्पेक्ट इन द हाऊस हाऊ कॅन अ वुमन गेट रिस्पेक्ट इन द सोसायटी आउटसायड आनी जायते पावटी एका वस्तोरेचो दुस्मान जावन आसा दुसरी वस्तोरी वय ना सुनयेचे दुस्मान सासूमाय सासूमेचे दुस्मान सून जायते पावटी एक चेडवाचो दुस्मान आवय जाता जायते पावटी हांव कावन्सिलींग बसता आसतना आमी फकत भुरग्यांक तरणाट्यांक ब्लेम कोत्ता द एल्डर्स आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल आवय बापायनी शेपाय शेमायनांनी जें दूख भुरग्यांक दिलां आनी त्या दुखाक लागून आयज काल एकामेकाक रेस्पेद दिवंक पावना हो म्हजो उलो आमच्या गोरेब्यांनी वस्तोरी आसात चेडवां आसात तांकां मानान लेखूंक रेस्पेदान लेखूंक because God himself gives a very important place to a woman in heaven. And तिसऱ्या सुवातेर आयज आमी आसूम सायबिणीची परब करता आसतना आयज आमचो इंडिपेंडन्स डे सो assumption is also about freedom about independence. आतां तिमोथ
भाग्योन तिमोथ आपल्या चिटीन फर्स्ट लेटर टू तिमोथी चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 4. तेच भाशेन भाग्योन पावलू रोमकारांक बरयता चॅप्टर 13 verse 1. तेच भाशेन भाग्योन पावलू कोलोसकारांक बरयता चॅप्टर 1 verses 16 and 17. हांव ही बायबल कोटेशनां कित्याक सांगता. हे बरयणार आमकां सांगता जे कोण अधिकार घेवन आसा राजकारभाऱ्यांचे अधिकार तांच्या पासत मागात. प्रे फॉर दोज हू आर इन ऑथॉरिटी. आयज इंडिपेंडन्स डे म्हणून व्हडलें सेलेब्रेशन आमी कोत्ता. पूण आयज आमच्या भारत देशान नोदोर मारी जाल्यार आनी आमच्या गोंयान नोदोर मारी जाल्यार हे जे अधिकार घेवन पळय आसा जे कायदे भायर काडटात आनी समाजान जे वायट चलता, there is no reason to celebrate, but there is a reason to pray for them. सगल्याहून व्हडलो राजा, गिरेस राजा, जाणवाईन बोललो राजा जावन आसा किंग सॉलोमन. देवान ताका म्हणलें, सॉलोमन माग म्हजे लागीं, तुका कितें जाय? सॉलोमना कडेन लागीं घोट्टालें पदवी मागोंक, गिरेस्काय मागोंक, पुणून ताणें ह्यो वस्तू मागोंक ना, मागली फकत जाणवाय. गिव मी विजडम टू गवर्न माय पीपल प्रॉपरली. असली जाणवाय आयज आमच्या पॉलिटिकल लिडरान दिश्टी पडना. That is why we need to pray for the authority that they may have a gift of wisdom to govern the people according to God's will. ही सगळी ऑफिसां, ऑफिस ऑफ ऑथॉरिटी देवूच दिता. बायबलूच आमकां सांगता. वी आर नॉट कॉल्ड टू सेलिब्रेट, वी आर कॉल्ड टू प्रे. फाल्यां नाल्यार परवां फेस्त जाता, हंगरी म्हणटा त्या एका सांताचो, सेंट स्टीवन ऑफ हंगरी. तो एक ऑन बावार्थी आसलो, बावतिझम घेता, कातोलीक जाता, एक बरो कातोलीक राजातो जाता. आनी हो किंग आपण कातोलीक जाला म्हूण एक राजा कसो एक कायदो काडटा. कसलो कायदो? टू प्रोटेक्ट द इंडिविज्युअल प्रॉपर्टीज ऑफ हीज पीपल. टू प्रोटेक्ट द इंडिविज्युअल प्रॉपर्टीज ऑफ हीज पीपल. आनी लोक इतलो खुशाल कित्याक वयर तान कायदो येयला सगल्या लोकांची बाटां बेसां सुरक्षीत दवरूंक, राखूंक आनी सांबाळूंक. आयजकाल जे अधिकारान पळय आसा, ऑथॉरिटीन आसा, सरकार पळय आसा, ते फुडें सरले आमची सगळीं बाटां बेसां खावन उडोवंक. Therefore, we need to pray that God gives them the gift of wisdom to govern the people properly. प्रितीच्या बाबड्यानो, ही दोन उतरां आखेर कोत्ता, इतलेंच मनान दवरा. पयल्या सुवातेर भुरग्यापणांतल्यान आमी आंकवार मारीचो मोग केला आनी सगळे सांत भोक्त आमकां सांगता हो मोग आंकवार मारीचो दुसऱ्यांकूय दिवंक. Let us not feel shy and ashamed to love Mother Mary and to tell others about Mother Mary. दुसऱ्या सुवातेर उगड्यास दवरात, एक दीस आमी सगळीं मरण घेतली. आमचो फादर सुरवातेक सांगतालो, आमची नोदोर पॅन्डेमिकाक लागून सोकला पडल्या, आतां ती आमी वयर करूंक जाय. आवर आय शूड ऑलवेज बी ऑन हेवन. तिसऱ्या सुवातेर आमच्या गोरब्यांनी वस्तोरी आसात, बायलो आसात, चेडवां आसात, तांकां सगल्यांक मानान रिस्पेदान सांबाळात. यू ब्लेस अ वुमन, यू बी गुड टू अ वुमन, अ वुमन विल मल्टिप्लाय हर ब्लेसिंग्स अँड गीव यू डबल. तें मनान दवरचें. आनी शेकी आमकां आयज उलो आमच्या शेरकारा पासत मागोंक, आमच्या फुडाऱ्या पासत, द पॉलिटिकल लिडर्स तांच्या पासत मागोंक. हे मनान धरून ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. आमेन. आंकवार मारिया पवित्र आत्म्यान चे कुरपेन बोलल्यो स्टोरी आनी हेच सोद आमी भावाताचे उच्चारणेंत उच्चारता. पवित्र आत्म्याचे कुरपेन ती गोरबेस जाली. ह्या वेळार आमी सगळीं उबी रावन व्हडल्यान होच भावार्थ नव्यान आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीचेर वसणारा,
आनी जेजू क्रिस्ताच शेकल्यास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं सांबावलो अंकुवार मारयेतावन जल्मलो फोंस बेदकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार सोडलो सोर पोलबेदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला थंय तांव जिवें मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो स्वत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबे भोगताचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासण्याचें जिवीत आमेन जे पुरी आंकवार मारिया देवाचे कुरपेन पातकावीण जिवीत जियेली तेच पुरी आमी पातकावीण कुरपेन देवाचे कुरपेन जिवीत जिवंक थोडी आमची मागणी ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी दवरुया फ्रांसीस आमच्या पाप साहेब फिलीप नेरी आमचे बिस्मायब आनी पोवीत सोबेचे सगल्या फुडाऱ्यांनी मारी भाशेन आपले जिवीत पोवीत आत्म्याचे स्फुर्तेन जिवंक आनी आपले पोरजे ताय मारयेचे कोरी भोक्ती वाडोवंक बापा लागीं मागुया आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी मारी भाशेन ल्हान विकायेन गोडचे वंतांचेर नदर घालूंक तांचे चुरचुरे करून तांकां गरीबसाणाच्या गुलामपणांतली स्वतंत्र करूंक बापा लागीं मागुया आयज नीती आनी शांती खातीर बैठयलोलो आयतार आख्या संवसारांत खेरीत भाशेन भारतांत नीत आनी शांती वसरूंक आनी आमी वेंचणुकेक तयार जाताना आतांच बऱ्या मनशांक विचून काडूंक आमचें मन तयार करूंक आमकां बापाचें बोड मागुया परबे समयार आमी दोर एकल्यान अदीक करून बोडवसांच्या मायेचे फिरगोजकारांनी मारे भाशेन पवित आत्म्याचे कृपेन स्वतंत्र जिवीत जिवंक ह्याच स्वतंत्रतायेंतल्यान दुसऱ्यांक वागूंक आमकां मोजत दी म्हूण देवा लागीं मागुया बापा मोगाळा तुजी स्वतंत्र भुरगीं आमी आनी स्वतंत्रान जिवंक आमकां सगल्यांक खुशी ही थोडी मागणी तुज्या पांयाशी आमी दवरल्या तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर हें मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
Jesus sogni Ikurbanki burgi tuji Moja baba boinino mojan tumchen bolidan Sor podvidar deva bapak mandat osle Isa म्हूण मागात हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाकी पवित्र सभेच्या दबाक सुरवेस्पोर मानून घेवं सुर्गीच्या बापा आंकवार मारीच्या दोबाची स्वर्गा वरोना दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी बोल्लोले आमचे भुंयेंतली ही दानां तुका संतोषान ओपून दिता त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर कोश्ट दुखां संतोष हुस्के आनी ओतरेक तुका समर्पिता जेजूच्या ओगोणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची ही बितोणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची कासा उबारुया Sorvespora kamsha devak din vasuya Sorvespora पवित्र बापा सोर पदवीदारान सासनाच्या देवा सोर काळे आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बोळ तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मोरनाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच सुपूर्ण स्वतंत्रतायेची कुणां आनी बोरवासो तिका केली देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोर दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Ovid, col barazzo sorves por tu Sorgali sosar, cola tuccia moi pofan Un sorgi duca soi soi Sorves porra cena vi, jedna ta casoi Un sorgi बापा कोरोसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarda sokut porcotuia Gesù ci consala Gesù no piagnetolo
Gesù meno, Gesù ci salva, Gesù no piagnetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोखो शिवतल आमा समेत सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्सालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरबोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. केरीत भाशेन उगडास करुया. आमची बाबा भयणां मरून गेल्या वर्सां फेस्ताक आसलीं ह्या वर्सां ना. केरीत भाशेन ताचो उगडास आमी करुया. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये संगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन दोरमता आनी सोर काली तुका मनवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tia Jesu vorbi, Tia Jesu sangata, Tia Jesu tain, Povidrat miacea ekponam, Sur potvedar bapa, Sur fondonani foi potuka, Sasna cha sasna. Amen. आयची परब आमकां सगल्यांक एक संदेश दिता. A home is in heaven. आमचें घर स्वर्गार आसा आनी त्याच पासत मारेचें जिवितूय आमकां एक संदेश दिता. नॉट टू बी सॅटिस्फायड विथ द लिटल प्लेजर्स ऑफ दीस वर्ल्ड बट टू वर्क फॉर द ग्रेट जॉयज ऑफ हेवन. आमी सगल्यांनी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमचे दोळे वयर स्वर्गार धरून जिवंक आमकां सगल्यांक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां वगोस आनी आमकां ताळणेक पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. हिदा रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्याची जुक्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास थाडिना जावन पूण तुजी काकलुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात ती. आपल्या आवयक स्वर्गीचो मुकूट ताणें दिलो आनी तिकाच स्वर्गार उबारून व्हेली. आयच्या दिसा आमच्याय काळजांत येवन आमचीं काळजां स्वर्गीच्या राजाचेर दोळे दवरून चलूंक आमकां कृपा दिवंक सोदता. नितळ काळजान आनी नितळ मनान ताका शेवतात ती सगळीं आमी सुभागी.
सुम्यांत वर म्हजे भितरेच्या म्हाका फावना पूण तिच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ओतमीक खुमिन्यावाक मागणें हांव सोत मानता म्हज्या जेजू तूं खऱ्यांनीच परम संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव ओतरेकतां तुजो मोग करूंक सगल्या म्हज्या काळजान आनी तुका बगूंक म्हज्या ओतम्यान पूण जेन्ना म्हाका तांकोना तुका घेवूंक आतां ह्या संस्कारांत वोट दूख दवरून सगल्या म्हज्या पातकांची आनी तीर निच्यो करून दुसरी ती आदारचो ना म्हूण तुजे लागीं मागता सायबा नितळ कोर म्हूण म्हजें अंतस्कोन भितर सरूंक कशेय भाशेन म्हज्या काळजान तुका घेतलेल्या पोरी नमस्कार करून आर्गां तुका दिता सायबा आनी मागता सायबा ओत म्हूण तुजी देणी म्हज्या ओतम्यार म्हज्या गोराब्यार आनी पिडे संवसाराचेर केदींच कडसरो ना जावंक तुजे सुरशिल्ली बोगोर सदांच तुजो चड मोग करूंक जेजूच्या भोव पवित्रा काळजा चुचुरे आमचे कोर भोव पवित्रा काळजा अखबार मारयेच्या आमचे पासत विनोदी कोर आमेन.
सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोल्या अंकवार मायेच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोषपोरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणें आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत बारोत मातीच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशांत नीत, शांती आनी मोग नोंदून आनी आमी सोमेस अंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताचे भोरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता आनी शेजूचे नावी. मातशें पुसूया. म्हज्या नांवान म्हज्या पातकुराच्या तशेंच बलिदानांत वांटो घेतलेल्या फादर नेल्सनाच्या नांवान ब्रदर लिंडन दोनूय गोवेंताच्या सिस्टरीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां आयची दुपेट परब सायबिणीची परब तशेंच भारताच्या स्वातंत्र्याचो दीस खुशाल आनी फळां बरीत परब तुमकां आमी आवडयता. विश यू ऑल अ वेरी हॅपी फीस्ट and a happy Independence Day. Thank you. दिनवासता रेसवातेर आमचे मोदे फादर नेल्सन लोबो हांगा देवाच्या उतराची मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतला आनी तशेंच देवाच्या उतराची परगटणी आमकां केल्या. फादर नेल्सन सांत देवा जुम्या वयलो आनीक पात पियो फ्रायरी मोडी नावेली थंय वायकर हो इन्चार्ज ए फ्रायरीचो आसा. ते भायर फादर नेल्सन ताचे जायत्यो विडियोज धर्मा वाटेन धर्माची परगटणी तो करता. वांडरींग गुरू म्हूण सगल्यांच्या नांवान आमी फादराक माये मोगाचो येवकार दिता आनी त्याच बरोबर ताका देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आयच्या मिसाचे भेटेंत देवाच्या उतराची परगटणी केल्या पासून थँक्यू फादर. तशेंच आमच्या पातकुराक ही मिसाची भेटयल्ल्या पासून ही मिसाचे भेटेंत जावं कोय वाचपी आनी दुसरो आदार केल्ल्या झोन 3 आतां दुसरे मीस त्या आदीं पयलें 8 वरांचेर फ्लॅग हॉस्टिंग आसतलें आनी त्या उपरांत 9 वरांचेर दुसरें मीस जातलें. आनी ताची मडावड करूंक झोन 4 सोयेक आनी संदी घेता आनीक एकदां दिनवासूंक फादर सॅनफर्ड पातकुराक ब्रदर लिंडनाक 2 दिसाचो सेवा दवरून तशेंच कोया हाची वेवस्था केल्ल्या पासून लांबदीक ही तयारी 15 दिसांची आनी जबाबदारी बरे भाशेन केल्ल्या पासून तशेंच हांगा येवन उदीक करून नवे पाद्री हालींच पाद्री जाल्ली वो मांकणी घेतलेले तशेंच दुसरे हांगा येवन देवाच्या उतराची आनी मिसाची भेटयल्ल्या पासून दोनूय कोमेताच्या सिस्टरींक दिनवासता. फाब्रिकाच्या आनी कॉन्फ्ररीचे कमिटीक उदीक करून कॉन्फ्रेरिया जो सायबिणीचो माटो तांणी तयार केलो जावं बोवा मोर्त जावं आसून सायबिणींचो तांकां दिनवास बरे उर्बेन थंय आपलो वावर करतात. PPC मेंबर्स तांची उमेद जी जायते भासांनी आमकां दिसता आमचे मोदें आनी समुदाया मोदें नातें बांदून हाडूंक आनी सगळी माहिती थंय पावूंक. लिटर्जिकल एनिमेटर्स सुडसुडायेन हांगा आमकां आदार करतात. जिन्सां भासांनी जावं सेवा धर्मा वाटेन जावं कुमन्यांव वांटपा वाटेन. आमचो सांकिस्तांव पावलू आनी इगोजेचो स्टाफ चर्च स्टाफ तांकांय देव बरें करूं. डॉमिनीक डिसूसा आनी ताचे सांगाती वर्साच्या वर्साक हो बारीक सारीक वावर ह्या शँडलियर्स आनी दुसऱ्यो वस्तू आसात आर्टिफॅक्ट ताची नितळकाय आनीक बरे भाशेन त्यो मांडून घेवंक येवजेप आनी ताचे सांगाती आर्मुसांव जे वयर आमी पळयता लेको
ताकाय देव बरें करूं. आमचे दिनवास जावं टी व्ही, सावंड, लायट, पॅरिश, यूट्यूब चॅनल जे आमचे टॅक्निशियन्स, ऑपरेटर्स एन थोरणाटी जे वावुरतात, इतले दीस 15 दीस जाले ते मिनोतीन आपलो वावर करतात, तांकांय दिनवास. आतां हे मीस सोंपल्या उपरांत इमाजीचो कोणेंच उमाव घेवचो न्हय म्हूण दुसरे इमाज्यो आसात तांचोय उमाव घेवचो न्हय. आमी जाणाव आमची परिस्थिती हांवें सांगची गरज ना. पेपरांचेर वाचून जावं गोंयच्या मोडार, भारती मोडार, अंतरराष्ट्रीय मोडार अजुनूय कांय सोंपूंक ना. हे पासत आसा ते सुवातेर रावन भोगती मनान तुमच्यान मागणें करूं येता. तशेंच मीस जाल्या उपरांत एकामेकाक तोंडी वीश करचे न्हय हँडशेक ऑर हग्स. कित्याक ह्याच कारणा पासत वो आमच्यान भारती भाशेन नमस्ते करूं येता, हात सोडून वीश करूं येता. फुडल्या आयताराक पयलें मीस जातलें 7 वरांचेर आनी ताची मांडावळ करतली कामोती वाडो. 8:15 दुसरें मीस आनी ताची मांडावळ करूंक मुरोड. लायन्स क्लब कोडीत करूंक मागतात की ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतलें म्हूण 23 तारखेर ऑगस्टाची सकाळची 9:30 ती 12:30 दांडो कोपेलाच्या हॉलांत. आनीक एकदां सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. दोबाचीक आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो मानो बागायात आनी दोर मागण्या फाटल्यान आम्यान म्हणात. आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमीन. तो आमच्या देशाच्या सोर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमच्या प्रयत्नांनी ओतरेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. वचून यात मारे भाशेन सदांच तुमचे दोळे स्वर्गार दवरून बरें जिवीत पवित्र आत्म्याचे कुरपेन बोल्लें जिवीत जेवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.